Hello Father, brought to you by Jerusa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, Saint Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, Nathan Cloth Center, Madantyaru. Hello Father, Yazakacha Juniechi Khani. दैजुअल 24/7 टी व्ही पळयतले सर्व अभिमानींक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदलिके आनी तुमी पळोवन आसात हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणयेची काणी. आनी आज आमच्या संगात आसा एक मलगाडो कापुचीन फ्राद. तुमी सडावो जावन हर एकले तांकां वळखतात, मानदीक बाप सिरील रोशन मिनेजस. पूण मोटव्यान सांगचें जाल्यार फादर रोशन मिनेजस या बाप रोशन अशें सबार नांवांनी ते वळखतात. कित्याक म्हळ्यार कापुजीनांचें तें पत्र आसा सेवक, ह्या पत्राचे संपादक जावन सबार वर्सां तांणी वावर दिला आनी सबार जाग्यांनी मिसांवाचीं कामां तांणी केल्यांत. आनी फाटल्या 2.5 वर्सां तावन ते एक कापुजीन फ्राद जावन आसात. प्रस्तुत पेरांपाडलींत ते गौळीक सेवा दिवन आसात, मात्र न्हय उडपी दियेसिसींत धार्मिकांचे ते एपिस्कोपल विगर जावनी तांची सेवा दिवन आसात. येया फादर रोशन कापुजीन आज आमच्या संगात आसा, तांच्या लागी तांच्या ह्या जाकी जिणयेची काणी घेते आमी उलोवया. फादर रोशन, कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें करूं वळटा. देव बरें करूं. तुम्ही पेरांपाडली जावन आयल्यात, आतां प्रस्तुत तुम्ही पेरांपाडलींत गौळीक सेवा दिवन आसात, विशेष जावन एक रिलिजियस एपिस्कोपल विगार जावन आसात उडपी दियेसिसींत. प्रस्तुत पेरांपाडलींत आनी उडपी दियेसिसींत तुमच्या कामाचो एक मोटव्यान विवार दिया. हांव सांतान फ्रायरींत म्हजी सेवा दिवन आसतना म्हज्या वडिलांनी म्हाका विचारलें, थंय तावन कारकोळ आतां ती एक वर्ती एक फिरगज सालो रेसाची फिरगज आतां आतां पयलें तें पुणशेत आसलें, आतां ती बाजलिका जाल्या. त्या फिरगजेक म्हाका कावन्सिलींग सेवा दिवंक आनी कुंभसाराची सेवा दिवंक म्हाका विचारिल्लें. देखून हांव सांता अनफ्रायरी तावन कारकोळ थंयसर कावन्सिलींग आनी तशेंच कुंभसाराक सेवा दिवन आसलो. मागीर म्हाका थंय तावन म्हाका मागीर उडपी दियेसिस व्हेलो आनीक आतां हांव आसचे कडेन पेरांपाडली. हांव त्या दीस तावन आज पर्यंत थंयसर त्या आमच्या कम्युनिटीचो एक सांदो जावन गोवळीक सेवा दिवन आसा आनी तशेंच धार्मिकांक म्हजी सेवा दिवन आसा. धार्मिकांक म्हळ्यार एपिस्कोपल तांच्या गरजेक पावचे, तांच्या कम्युनिटींक वचून तांकां मेळचें आनीक तांकां कसली सेवा जाय जाल्यार ती दिवची. मागीर दियेसिसीक तांचो संबंद जाल्ल्या खंयच्याय संगतींनी हांवें वचून ताका गरज आसली कितें सलाह दिवची या कुमोक विचारची वो वावर हांव बिसायबाक सांगता मेळोन आनी तशेंच उरिल्ल्या धार्मिकां संगता मेळोन करनासा. ओके बरें. फादर रोशन, तुमी खंयच्या फिरगजींत जल्मल्लो, व्हड जाल्ले कशें आनी कशें तुमच्या कुटुंबाचें वातावरण कशें आसलें? हांव एक्चुअली निजाय की फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 तारखेर 100, 900 आनी 50 आनी 1 वर्सा जल्मल्लो. ओके 1951. ओके, तर तुमकां आतां 70 इयर्स जालीं म्हाका. ओके, पूण हांव आतां त्या वेळार हांव जल्मल्लें तें घडीत आसा पळया तें एक विशेश त्याच विशयान म्हाका सांगूंक चड संतोश. ओके, सडाव जावन 1000 जाल्या उपरांत एक आवय बापूय 3 वर्सांनी म्हणी या 5 वर्सां भितर एका भुरग्याक जल्म दितात. पूण हांव जल्मल्लो म्हजो बाब आनी मांय खाजर जाल्या उपरांत 25 वर्सां उपरांत. ओहो, वय म्हजी मलगडी भयण 3 वर्सांनी काजर जाल्या 3 वर्सांनी बाप्तीज मेळिल्ल्या दिसा घरा बाळण्यांत सरिल्ली. वय ताच्या उपरांत 13 वर्सां भुरगीं जावनांत आनी उपरांत म्हजो व्हडलो भाव साल्वादोर गिल्बर्ट मिनेजस तो 13 वर्सां उपरांत जल्मल्लो.
आनी ताच्या उपरांत म्हळ्यार हांव 25 वर्सां उपरांत हांव जल्मल्लो. हय, देखून सडाव जावन म्हजे कडेन कावन्सिलिंगाक काजर जाल्ली जोडी तोडेपटी म्हणटात. हांव म्हाका भुरगें ना फादर, तूं म्हाका एक भुरग्याचें देणें दिवंक मागा म्हणून. पूण त्या वेळार हांव विचारचें काजार जावन कितलीं वर्सां जालीं. 2 वर्सां जालीं फादर, 3 वर्सां जालीं म्हणून. ताका हांवें विचारल्या उपरांत हांवें सांगचें हांव कितल्या वर्सां उपरांत जल्मल्लो जाणांत. त्या दाळा ना फादर, हांव म्हजी मायबाब काजार जाल्या उपरांत 25 वर्सां उपरांत जल्मल्लो. आनी त्या दाळा थंगा एक तराची एक बरवसो म्हळ्यार सबार फुटी चिंता आतां हांव जायत म्हाका काजार आमकां काजार जाल्या उपरांत एक 5 वर्सां उपरांत 10 वर्सां उपरांत भुरगें जल्मना. हां, पूण अळे हांगासर आसा हें दाखलो. हां, आनी ताका तांतू हांव म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. म्हाका बाप्तीज दिल्लो पद्र्याप जावन आसा. सांतोदोनीच्या आश्रयाक गेल्लो तो थंयसर दिरेक्टर जावन. ताणें म्हाका निमानो बाप्तीज दिल्लो म्हज्या फिरगजेंत, आग्रार फिरगजेंत निमानो बाप्तीज दिल्लो. आनी तो एकलो बरयणार जावन आसलो. आनी ताणें म्हाका दिल्लो त्या दोळा दिल्लो बूक म्हजे कडेन आतांय आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या म्हयन्याचो संबंद जाल्लो बूक. आनी तोय बरयणार जावन आसलो, ताका दुर्बळ्याचो मोग आसलो. आनी माय ताचे सरशेन फ्रांसीस क्लेमेंट कास्तेलीन. हय, आनी म्हाका सेमिनरी गेल्या उपरांत हांव ताका भेट दितालो. आनी भेट दिल्ल्या वेळार ताणें म्हाका वर्त्या संतोशान स्वागत करचो आसलो. त्या दळा थंयसर ताचो सहायक जावन आमच्या मंगळूर देशीचो आदलो विगार जराल मनसिंजर थंय थंयसर आसलो. त्या दळा थंय म्हाका स्वागत करतालो. मोरास गे वय फादर मोरास वय. आतां तुमी दोगांत भुरगीं तर व्हडलो भाव भुरगें सरलें सरिल्लें. आनी ताच्या उपरांत म्हजो मलगडो भाव. आनी ताच्या उपरांत हांव. तूं आसा घेता? वय वय, ताका 6 जाणां भुरगीं. 6 जाणां वय, तांतू दोगां जाणां सिस्टरां जाल्यांत. वय, आनीक ती एकली आतां आमच्या फांडीर थंयसर प्रौंशलाक सहायक जावन वावुरता. तुमी शिकल्ल्या न्ही पुराय इस्कॉलांनी? खंय शिकला? इस्कॉल आग्रार इस्कॉलान शिकलो हांव, आग्रारस. आनी थंयसर म्हाका एक प्रोत्साहन दिल्लो म्हळ्यार आमच्या बिस्प अलोयशियस डिसोजा ताच्या दोगी भयणी सेलीन टिचर आनी सोपी टिचर. सोपी टिचर सरल्या, पूण सेलीन टिचर आतांय आसा. आनी तांणी म्हाका मस्त सहकार दिल्लो आनी उत्तेजन दिल्लें एक याजक जावंक. आनी हांव सेमिनारींत रेगुलर जावन आसा. आमचो फादर मार्को आसलो तो विगार जावन आसतना हांव सेमिनारीक गेल्लो. आनी ताणें म्हाका सेमिनारीक धाडिल्लो. फादर मार्को आस देंवसार दंडायतालो. बरें, म्हळ्यार तुमी आतां ल्हान आसतना तुमकां एक याजाक जायचे जाल्यार एक प्रमुख प्रेरण जावन आसात आमच्या आदल्या बेसपाचे दोगी भयणी टिचर. वय, आनीक हांवें म्हणत जाय म्हजो तो बाब आनी माय. वय, म्हजो बाब इस्कॉलाक वसोंक भायर सरिल्लो. पूण ताका इस्कॉलाक वसोंक पुरो तयारी करनासल्या वेळार खंय वयताय रे, घरा काम करूंक कोण आसा म्हणून तो घरा रावलो. पूण म्हजो बाप इस्कॉलाक येतालो आनी ताचे बूक पळोवन म्हजो बाब घरा वाचूंक आनी बरोवंक शिकतालो. आनी सकड पत्रां हांवें वाचच्या पयलें तो वाचतालो. देखून ताका वाचूंक आनी सकड शिकिल्लो बापूचे बापूण इस्कॉलाक गेल्ले पळोवन ताचे तावन म्हजो बाब वाचूंक शिकिल्लो. आनी सकड पत्रां आमगेर येतालीं. सेवक येतालो, जेजुरा येतालो, पैनारी येतालो, राखणो येतालो आनी सकड. आनी आमकां पास्ताच्या वेळार आमकां सेयरी आमकां इल्लेशे पयशे दितालीं सांतेक वचून इल्ले करसूंक. ते पयशे आमी ते करसून ते उरोवन कुर्सूंचे उरोवन आमी पत्रां हाडचीं आसलीं. तशें जाल्ल्यान आमगेर वाची गुरबा आयली. आनीक म्हज्या व्हडल्या भावाक दोतोरणीच्या परिक्षेंत त्या दाळा 10 क्लासींत सगळ्या देशींत पयलें बंगाराचें पदक मेळिल्लें. हय, आनी तोय बरयतालो. देखून ताचे तावन म्हाका उत्तेजन मेळ्ळें बरोवंक. आनी तशेंच त्या वेळार आमचो फादर विशयंत लोब तो आमच्या फिरगजेक भेट दितालो. आनी सांत फ्रांसिसाच्या जिनियेचे बूक ताणें आमकां दिल्ले. आनी ते वाच तो बूक वाचून म्हाका एक प्रेरण जालें.
हांव एकलो कापोचे न्ही याजक जाय जय म्हणून. ओके. आनी सातवे क्लास जाल्या उपरांत तुमी हांगा आयल्यात गे न्ही? सातवे क्लास जाल्या उपरांत म्हज्या आठव्या क्लासीक हांव दिपिका इस्कॉलाक मोडांकाप येतालो. आनी मोडांकाप म्हजी हांवें आठवी क्लास केल्ली. म्हजी आठव्या क्लासींत फादर पॅट्रीक रॉड्रिगस, तो आतां देवादीन जाला. मागीर फादर चार्ल्स सेरावो, तो कार्मेलीत जाला. आनी तशेंच फादर स्टॅनी डिसोजा, तो कारवार देसीसीन वावरून आसा. हे म्हजे संगाती त्या वर्साचे. मागीर हांव आसिसी हावजांत थंयसर भरती जालो. आनी थंय ताणून हांव सालू इस्कॉलेजीक वेतालो. थंयसर हांवें णवी धावी आनी पी यू सी आसिसी हावजांत रावून हांवें सालू इस्कॉलेजींत पी यू सी म्हणसर केलें. आनीक म्हाका एक उडास येता. थंयसर हायस्कुलांत म्हजो हेडमास्टर जावन आसलो फादर स्टॅनीक येयलो. वय तो बार एक बोरमासो बद्र्याप, पूण मोगाळ. आमच्या क्लासींत एकलो पोखरी भुरगो आसलो. आनी ताणें घेताळे आमच्या क्लासींत वस्तू पोखरी करचे आसले. आनीक फादर कोण जर तर पोखरी भुरगें आनी कितें आसा जाल्यार तो आपणाक एक कागद बरोवन आपयतालो. देखून त्या कागदां हांवें पळयल्लीं. देखून एक दीस हांवें कितें केलें म्हळ्यार ताच्याच हँड रायटिंगा बरी, म्हजें हँड रायटींग बरें आसलें. आनीक ताचे बरी हांवें बरयलें. आनीक मीट मी एट सचे सचे टायम म्हणून हांवें कागद तें त्या भुरग्याक पास केलें. सुकोण तें कागद वचून ताका मेळ्ळें. आनी तो सिदा हेडमास्टराच्या कुडाक गेलो, फादर स्टॅनीक वयलोच्या. आनी फादर स्टॅनीक वयलोन पळयलें, पळोवन तें कोणें दिल्लें गे म्हणून. देखून हांव गेलो. आनी हांव गेल्ल्या वेळार म्हाका वस्तू बे दिसले फादरेबा पळोवन. मागीर फादरेबान पळयले, पयले ताणें ताचेच वयगी न्ही गे म्हणून ताका दुबाव जालो. म्हळ्यार तितलें सोबीत ताचें हँड रायटींग आनी त्याच हँड रायटिंगान हांवें बरयल्लें. देखून तें पळोवन ताचेच वयगी न्ही गे म्हणून ताका दुबाव मारलो. मागीर काडलें ताका. मागीर म्हाका आपोवंक हाडलें न्ही ताका. देखून ताचे वरशीन गेल्ल्या वेळार तो पळोवन म्हाका हांसता. हळे म्हज्या चॅकबुकाक बीन अशी दस्तकत घाली नाका म्हणालो. देवान घडीत म्हाका आजीक उडास आसा. म्हळ्यार ताणें म्हाका ते दीस शिक्षा दिव ती आहली. पूण ताणें म्हाका पळोवन ताका त्या भुरग्याक ती दोनी दिवच्या खातीर बरें ती दोनी. तुमी इल्ले पोखरी आसल्या तरी. पोखरी म्हणूंक पळयला. आमच्या क्लासींत उपाद्र केल्ल्या गेल्ली अशी कुमक जावन ती म्हणून हांवें केल्लें. ओके. देखून ते गणीत म्हाका उडास येता. ओके. मागीर आसिसी हावजांत आसता आसतना हांव फादर डॅनियल आसलो त्या दाळा. फादर डॅनियल तो बारी उत्तेजन आनी दितालो आमकां बरोवंक करूंक. आनीक डॅनियल सोज ताचे सरशीन हांव कुमसाराक गेलो. एक दीस कुमसाराक गेल्ल्या वेळार तो कितें मस्तो काम करना आसलो. तो म्हळ्यार होमिओपथीक गुळया दितालो. देखून ताच्या गुडांत थोड्यो ल्हान ल्हान बुतल्यो आहल्यो. देखून आयलो आनी सांगलें फादर हांव कुमसाराक आयलां म्हणून. जायत जायत कुमसार जाव म्हणालो. कुमसार जालो. कुमसार जावन दिमी घालून उठता आसतना ते मेजाक धरता आसतना म्हजो हात ताणें दवरल्या ल्हान गुळयांची एक ल्हानशी बोतलां आहली. ताका आदळो न्हू ते बोतल सकलां पडली. सकलां पडून ताच्यो गुळयो पडल्यो. आतां म्हाका प्राजीत मेळटा चिंतलें हांवें. तुका तो म्हणालो तुका हांव प्राजीत दिना, त्यो पुरा गुळयो विंचून दी म्हणालो. आतां यंती एक प्राजीत जालें. त्यो होमिओपथी गुळयो हे देश देश्यो ल्हान ल्हान त्यो कश्यो म्हणी कर न त्यो घाल न त्या बोतली घाल न कश्यो म्हणी ताचे कडेन दिल्यो. त्यो लेकर हिजे कितें लेक करता आसतना ताका संतोश जालो. पोड उरल्यो पळय ताणें ताणें लेक गेल्ल्यो पळय ताच्या की धा गुळयो सोड मेळ्ळ्यो. तुका प्राजीत ना तूं वस म्हणालो म्हाका. म्हाका ती दोळ गणीत म्हाका वस्तू उडास येता. भविश्य तुमकां आनी एक दोन एक्स्ट्रा पातकां करयत म्हूण सांगलें. कोणाकूच ना ताच्या बतीन आसलें म्हाका. म्हाका म्हज्या बतीन ताच्या बतीन कितें आसलें म्हाका गणीत ना. पूण म्हाका हिंग गणितां पळयत आसतना म्हाका आमच्या म्हज्या जिनयेंत म्हाका मस्तपट्टी भोगता अशेंच हांव थोडे पट्टी म्हळ्यार ती कशें म्हाका जाय म्हणून न्ही थोडे पट्टी हांव एक थोडे सुखी केल्ले आसात. पूण सुखी केल्ल्या वेळार जाल्यार म्हाका अशें म्हाका वस्तू जाणांनी पदराबांनी हेरांनी ओडांनी कुमक केल्ली आसा. ओके. आतां तुमकां सेमिनारीक रिगोंकू तुमच्या माय बाबांनी परवानगी दिली. बरें परवानगी दिली. वय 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 बाबान तशेंच म्हाका हांव गेल्ल्या वेळार बाबा कडेन सांगिल्ल्या वेळार बाब म्हणा लागलो.
देवाच्या साखरेक वेता आयने तूं वस म्हणून संतोशान धाडलो म्हाका. संतोशान धाडलो. ओके, ताज्या उपरांत मोटव्यान सांगा आमकां तुमची सेमिनरीचें जिवीत कशें आसलें. मागीर हांव म्हजें सालवीस कॉलेजीचें म्हजें शिकप जाल्या उपरांत मागीर हांव भरणांगेनाम गेलो. भरणांगेनाम म्हळ्यार सिस्टर आल्फोन्सा आसलो जागो, थंयसर म्हजो रेक्टर त्या जाळाचो तो जावन आसलो बिशप सिंपोरियन म्हणून, तो मागीर जलांधरचो बिसायब जालो. भरणांगेनाम म्हळ्यार केरळांत, केरळांत वय सिस्टर आल्फोन्सा ती आतां सांतीन म्हूण बसारलां. थंयसर म्हजे हांवें लातें गेलें. थंयसर म्हाका मस्त उत्तेजन मेळ्ळें म्हज्या लातें शिकोंक मात न्ही उरल्या संगती विशयन. ती म्हाका थंयसर बरोवंक मागीर म्हजी देणी अभिवृद्धी करूंक म्हाका वस्त उत्तेजन मेळ्ळें. म्हाका तें म्हजे हांगाचें पयलें वर्स. ताच्या उपरांत हांव फरंगीपेटे आयलो. फरंगीपेटे आमचें एक वर्स तें इनिशियेशन म्हणून. त्या वेळार म्हाका आमकां उरल्या ब्रदरां सांगाता थंयसर शिकोंक आनी आमच्या आपोवण्या विशयन चडींत समजोंक आमकां कुमक जाली. तें जातच मागीर हांव म्हजी तत्वशास्त्र शिकोंक परतून हांव केरळा गेलो. केरळान म्हळ्यार त्रिशूर म्हणले कडेन. थंयसर त्या दळाचो आमचो रेक्टर तो वाल्लो फादर क्लॉड म्हणून, तो मागीर आमच्या जेराल वडील तांचो एकलो सहायक जालो, सलाहदार जालो. मागीर आनी एकलो त्या दळा फादर हिपोलायटस गुंडकल म्हणून आसलो, तो आमच्या जम्मू काश्मीराचो बिसायब जालो. मागीर थंयसर एकलो आमकां पुयत पुस्तका विशयंत सबार बसो जाणा आसलो फादर ल्यूक म्हणून. ताका साळीसांनी पांच बसो बऱ्यो कळीत आसल्यो आनीक मस्त जाणवायचो मनीस तो, पूण बारीक सादो मनीस. ताचे तावन म्हाका पयत पुस्तकाची जाणवाय लाभली. आनी थंयसर उरले आमचे पाद्र्या बसले थंयसर, तांणी आमकां आनी जाय की कपचीन जिनयेंत वाडोवंक आमकां मस्त कुमक गेली. तें जाल्या उपरांत हांव म्हजी नोविशियेट करूंक आयलो. आनी नोविशियेटींत म्हजो नोवीस मास्टर जावन आसलो फादर टायटस म्हणून होस्पेटचो. आनीक त्या नोविशियेटीच्या म्हज्या वर्सा म्हज्या नोवीस मास्टरान फादर टायटसान म्हज्या सांगाती भावाक म्हळ्यार नोविसाक फादर बनवेंचराक न्हयंतावन बुडचें बचाव करच्या खातीर दोगांय जाणांनी जीव दिलो. देखून हें घडीत म्हज्या जिनयेंत निजायकी एक कितें म्हणटात एक सॅक्रिफीस करचें आनीक वो पाद्र्या निजायकी ताच्या जिनयेंत कितें तो शिकयतालो प्रसंग करतालो तो जियेतालो म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. कशें घडीत फादर तें न्हयंत सांजेर नांव गेल्लें आमचो फादर बनावेंचर आनी आनी एकलो ताचो सांगाती ब्रदर करून तें नांव गेल्लें. नांव गेल्ल्या वेळार तो थंयसर तो वळोन गेलो. वळोन गेल्ल्या वेळार ताका बचाव करूंक म्हणून फादर टायटस गेलो, पूण ताका कांय धरलो कोण ना या कितें तशें. आनीक देखून ताका बचाव करूंक जालें ना. देखून फादर टायटसान ताका बचाव करच्या खातीर आपलो जीव दिलो. आनीक फादर बनावेंचारी तशेंच सोडलो. तें घडीत नोविशियेटींत म्हज्या जिनयेंत आपणाची जिणी कशी हेरां खातीर त्याग करून जियेवचें म्हणलें दाखोवन दिलें. निजाय की म्हाका तें एक वर्तें घडीत. खंयच्या वर्सा घडलें तें? 1974 फेब्रुवारींत घडीत घडिल्लें. आनीक तें म्हज्या जिनयेंत म्हजें वर्तें घडीत म्हणून प्रभाव घालूंक पावलें. पूण पयलें म्हाका तें घडीत स्विकार करूंक मस्त कश्ट जातालें. पूण मागीर म्हाका त्या घडिता मुखांतर म्हज्या जिनयेंत मस्त अर्थ मेळ्ळो, समजणी मेळ्ळी आनीक तांतू म्हाका सकत मेळ्ळी, कृपा मेळ्ळी म्हणून हांव लेखतां. मागीर नोविशियेटीचें वर्स जाल्या उपरांत हांव ब्रह्मवार रिजन्सी करूंक गेलो. थंयसर म्हजे सांगाता म्हाका विगार जावन आनीक म्हजो वडील जावन आसलो फादर डॉमिनीक वेगस. Okay. तो आतां आसा थंयसर वावरून आसा. आतां तो रिटायर्ड जाला आतां, पूण तो आतांय तसोच आसा. ताच्या मुखांतर म्हाका गुळीक वावराक आनी म्हज्याय कपचीन जिनयेक मस्त म्हाका उत्तेजन लाभल्लें. आनी तशेंच थंयसर फादर आर्ची मागीर जिवदाळींग साप्तल्यांक वखद दिवचो आमचो निर्मार्गाचो ब्रदर आसलो तो थंयसर आसलो ब्रदर रॉबर्ट पिरेरा म्हणून.
मागीर गोंयचो एकलो पाद्रा बाबल्लो आनी थंयसर आमची एक संगताजी न्ही सादीजी न्ही तेदा आदुर्बळीजी न्ही बऱ्या तरान जियोंक म्हाका थंयसर कुमक जाली. मागीर थंय धांवन ब्रह्मावर्तावन मागीर हांव कोटागिरी गेलो. कोटागिरी म्हळ्यार तामिळनाडू. थंयसर म्हजी 4 वर्सांची हांवें देवशास्त्राचें म्हजें शिकप आखेर केलें. ह्या देवशास्त्राच्या शिकपाच्या वेळार म्हाका 11 वर्सा म्हाका बणकाल हे कडेन धाडलो. बणकाल थोडे थंयसर थंयसर फादर सिरील आंद्रादे मेळ्ळो एकलो भाग्यवंत पाद्र्या बसल्लो. आनीक त्या फिरगजेंत तो थंय जियेतालो. तो आमच्या सगळ्या इंडियाच्या कापुचीन सगळ्या कापुचीन आसो त्या दाळा तो कॉमिसरी म्हळ्यार वडील जावन ताका नेमक केल्लो. तो थंयसर आसुल्लो. देखून ताच्या सांगात आसुल्लो हांव थोडो तेंप. तें जाल्या उपरांत मागीर म्हाका देवगनाची वर्त मेळ्ळी. देवगनाची वर्त मेळ्ळ्या उपरांत हांव हांगासर गेलो आमच्या निरकंठ फिरगजेंत. थंय फादर गॉडफ्री सांगात हांव आसुल्लो थोडे म्हयने. ताणें म्हाका सगळ्या फिरगजेंत गवळीक वावर करूंक लोकां सांगता दुबळ्या लोकां सांगता वसोंक भेट दिवंक आनी हरियेका संगतींत ताणें म्हाका मोगान पळयलां आपरबायेन पळयलां. गवळीक वावरांत म्हाका तिदवणी दिल्या कुमोक केल्या आनी देखून थंयसर म्हजी म्हजो देवकान असो वावर हांवें केलो. तें करून जातकच मागीर मेयाच्या 11 तारखेर 1978 मिलारी गरजेंत उरल्या म्हज्या संगाती पाद्र्या बाबा सांगता म्हळ्यार म्हज्या संगाती ब्रदरां सांगता देवकोना सांगता म्हाका वर्द मेळ्ळी. तुमचो संभ्रम खंयसर आचारान केलो? एक मिलाग्रीस वय थंयसर डॉन बॉस्को हॉलांत आमचो एक संभ्रम आसुल्लो. मागीर थंय धांवन जालें. ताच्या उपरांत हांव आमच्या फिरगजेंत म्हजें पयलें मीस आसलें आग्रार फिरगजेंत. तें आग्रार फिरगजेंत फादर जे बी सिक्वेरा म्हजो सांगाती पाद्र्या बाबू आनी आमी दोगांय जाणांनी मेळोन आमी आमचें पयलें मीस भेटयलें. ओके. आनी त्या पयल्या मिसाक म्हजो इश्ट जावन आसलो फाटल्या दिसांनी वॉलेन्सिया फिरगजेंत तो फिरगजेचो फादर विन्सेंट मिनेजस. ताणें म्हाका म्हज्या हाका ताणें शर्मा सांगिल्लो पयल्या मिसाक. देवादीन जाला. आनीक म्हज्या बरपाच्या म्हळ्यार म्हाका वरयणार जावन आनीक सेवक संपादक जावन आसतनाय ताणें म्हाका कुमोक केल्या. आनी मस्तू जाणांनी म्हाका कुमोक केल्या पूण ताणें म्हाका कुमोक केल्या. फादर भोव वातुरायेची तुमचें भुरगेंपण आनी तशेंच सेमिनारीची जिणी हांगासर आमी एक ल्हानशें विराम काणून घेता. हांव मोगाच्या वीक्षकानो मनादीक बाप सिरील रोशन मेनेजस एक मालगाडे कापुजीन याजाक आज आमच्या सांगात आसात. तांच्या याजाकी जिणयेची काणी वर्द मेळता पर्यंत आमी येदोळ पर्यंत आयकली आनी ताज्या उपरांत कितें जाता तें विरामा उपरांत आयकुया. हॅलो फादर, याजाकाच्या जिणयेची काणी. क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर. Shipping Agency Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door to door, warehousing, consolidation, MTO, NBOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, a tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like
We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. ಎಪ್ಪತ್ತು ದಶಕಗಳ ಸಾರ್ಥಕ ಸೇವೆಗೈದ ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟ ಮಿತ ದರದ ವಿಶ್ವಾಸನೀಯ ಜವಳಿ ಮಳಿಗೆ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಮದುವೆ ಸೀರೆಗಳು, ಅಂಧದ ಮಗುವಿಗೆ ಸುಂದರವಾದ ಸೀತ ಉಡುಪುಗಳು, ನಿತ್ಯೋಪಯೋಗಿ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆಗೆ ಅವಶ್ಯ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಬಟ್ಟೆ ಬರೆಗಳು, ಬೆಡ್ ಶೀಟ್ಸ್, ಬೆಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್, ಮ್ಯಾಟ್, ಬ್ಲೌಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್, ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತ ಕಂಪನಿಗಳ ಸೂಟಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಶರ್ಟಿಂಗ್, ಶೆರ್ವಾನಿ, ಕುರ್ತಾ, ಬ್ಲೇಸರ್ಸ್, ಇಂಡೋ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಪಾರ್ಟಿವೇರ್ ಡ್ರೆಸ್ಗಳು ಹಾಗೂ ಸೂಟ್ಕೇಸ್, ಕೊಡೆ, ಪೇಟಾ, ಕರ್ಟನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದೇ ಸೂರಿನಡಿಯಲ್ಲಿ. 25,000 ಚದರ ಅಡಿ ವಿಸ್ತೀರ್ಣದ 3 ಅಂತಸ್ತಿನ ವಿಶಾಲವಾದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬದ ವಸ್ತ್ರ ಮಳಿಗೆ ಇಂದೇ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ. ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ನಮ್ಮ ಮಳಿಗೆ ಆದಿತ್ಯವಾರವೂ ತೆರೆದಿರುತ್ತದೆ. ಹಲೋ ಫಾದರ್, ವಿರಮ ಉಪರಾಂತ ಪರ್ತ್ಯಾನ ಹಲೋ ಫಾದರ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ. ಯಾಜಕಾಚಾ ಜಿನಿಯಚಿ ಕಾಣಿ ಯಾ ದಿಶೆಯನ್ನು ಅಮಚ ಸಂಗತ ಮಾನಾದಿಕ್ ಬಾಪು ಸಿರಿಲ್ ರೋಷನ್ ಮಿನೇಜಸ್ ಅದ್ಲೆ ಸೇವಕ ಪತ್ರಚೆ ಸಂಪಾದಕ ಏಕ್ ಮಲ್ಗಡೆ ಕಪುಜಿನ್ ಯಾಜಕ್ ಫ್ರಾದ್ ಅನಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ಉಡುಪಿ ಡಿಎಸ್ಸಿಸಿ ಅಂತ ತಾನ್ಸೋ ವಾವ್ರು ಏಯ ವಾರ್ಡ್ದು ಮೇಳೋನ್ ಜಲ್ಲೆ ಉಪರಾಂತ ತಂಚೆ ಮಿಸ್ ಅವ ಕಶೆ ಅಸಿರ್ಲೆ ಮನೋನ್ ಫಾದರ್ ಪರ್ತ್ಯಾನ್ ತುಮ್ಕ ಸ್ವಾಗತ ಅನಿ ಓಡದ ಮೇಳೆ ಉಪರಾಂತ ಫಸ್ಟ್ ಅಪಾಯಿಂಟ್ಮೆಂಟ್ ವೈ ಓಡದ ಮೇಳೆ ಅಪರಾಂತ ಮಧ್ಯ ಫಸ್ಟ್ ಅಪಾಯಿಂಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಸಿಸಿ ಹೌಸ್ ತೈಸರ್ ಸೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಫ್ರೈರ್ ಇಂದ ಫಾದರ್ ವಾಸ್ಲೋ ಫಾದರ್ ಕೊರ್ನೇಲಿಯಸ್ ತೊಮಸ ಒಡಿಲ್ ಅನೇಕ ಫಾದರ್ ವಿ ಜೆ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಸ್ ತಾಕ ಹಾಂ ಸಹಾಯ ಜಾವನು ಆನಿ ಮಾಗಿರ್ ಉರ್ಲಿ ಮಜಿ ಕಿತೆ ಮ್ಹಣತಾತ ಫಿರ್ಗಜಾಂಗ ಸೇವಾ ಕೋಯಂತಾಂಗ ಸೇವಾ ಏನು ಸಕಡ ಹಾಂ ಕರ್ನಾಸಲ್ಲೋ ಮಗ ತೋ ಬರೋ ವೇಳ ಮೇಳೋ ತ್ಯಾವಳಾರ ಸಡಾವ ಜಾವನು ಹಾಂ ಫಿರ್ಗಜಾಂಗ ಗೆಲಾಂ ಏನೆ ನಾರಾಯಣ ಪಾಡಿ ಫಿರ್ಗಜಿ ಎತ್ತಾವನು ತೇನೆ ಬೈಂದೂರ್ ಫಿರ್ಗಜಿ ಮನ್ ಸರಿ ಹಾಂ ಫಿರ್ಗಜಾಂಗ್ನಿ ಸೇವಾ ಕೊರಂಗ್ ಗೆಲಾಂ ತ್ಯಾವಳಾರ ಆನಿ ತ್ಯಾವಳಾರ ಅಶೇ ಫಿರ್ಗಜಿಚ್ಯಾ ಫದ್ರ್ಯಾಬಾಂಗ ಕಂಯ್ ಗರ್ಜ ಆಸಾ ತೊ ಸೈ ಕುಮಾ ಕೊರಂಗ್ ಗೆಲಾಂ ಆನಿ ಅಶೇ ಹಾಂ ತೊಟ್ಟಾಂ ಫಿರ್ಗಜಿ ಎಂದ ತೈ ಫಾದರ್ ವಿಜಯ ಫ್ರೇಗೋ ಆಸಲ್ಲೋ ತೈ ಸರ್ 2 ವರ್ಷಾ ಸಗಳ್ಯಾ ಫಿರ್ಗಜೆಚಿ ಸಕ್ಕಡ ಗರ್ಬೇಜಿ ಅಂತ ಹಾಂ ಗೆಲ್ಯಾನ ಅಶೇ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಸಕಲ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ಕಾನ್ ವರ್ದಿಗ ಜಾಂಗ್ ಬರೋ ಪಾದ್ರೆ ಬಾಂಗ್ ಕುಮ ಕೊರಂಗ್ ಜಾಂಗ್ ಬರೋ ಆನಿ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಅಮಚ ಫಾದರ್ ಪೀಟರ್ ಸೇರಾವೋ ತೋ ತೋ ಹಂಗಾ ಸರ್ ವಿಜಯ ಆಡ್ಕ ಆಸಲ್ಲೋ ತೋ ಥಂ ದುಸರೆ ಕಡೆ ಅವ್ರ ಥಂ ಫಿರ್ಗಜೆ ಕುಮಕ್ ಮಾಗೋಣ ಅಡ್ಚಾ ಖಾತೀರ್ ಗೆಲ್ಲೋ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರಿ ಹಾಂ ತಚ್ಚ ಫಿರ್ಗಜೆ ಅಂತ ಹಾಂ ಕುಮಕ್ ಗೆಲ್ಯಾ ಮಾಗಿರ್ ಪಡುಕಾನೆ ತೈ ಸರ್ ಫಾದರ್ ಸಲ್ಡಾನ ಆಸಲ್ಲೋ ಆನಿ ತ್ಯಾ ತುವ ಪಾದ್ರೆ ಆಬು ತೈ ಸರ್ ಕುಮಕ್ ಮಾಗೋಂಗ್ ಅಡುಗೆ ಗೆಲ್ಲ ಅವಳಾರ ಫಿರ್ಗಜೆ ತ್ಯಾ ಫಿರ್ಗಜೆ ಅಂತ ಕುಮಕ್ ಕೊರಂಗ್ ಗೆಲ್ಲೋ ಅಶೇ ವಿವಿಧ ತರಾಜಿ ಸಗ್ಳ್ಯಾ ದೇಸಿ ಜಿಂದ ಹಾವೇ ಸೇವಾ ದಿಲ್ಲ ತೋ ಮಗ ಒಡ್ಲೋ ಸಂತೋಷ ಆನಿ ಫಾದರ್ ವಿ ಜೆ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಸ್ ಎಕ್ಸ ಮಗ ಬಾರಿ ಮೊಗಾಸು ಕಿದ್ಯಾ ಮಳಾರ ತಾನೆ ಮಗಾ ಮಜ ಹಾತಾಂತ ಸಗಳಿ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಸದಿಲ್ಲಿ ಮುಣಿಯತ್ ಸೇವಕ ಪತ್ರಾಚಿ ಸೇವಕ ಪತ್ರಾಚಿ ತೋ ನಿಜಾಯಕಿ ಸಂಪಾದಕ ಜಲ್ಯಾರಿ ಸೇವಕ ಪತ್ರ ಸೊ ಸಡಾವತ್ ವಾವರು ಅವ್ ತ್ಯಾ ವಳಾರ ಕರ್ತಾಲೋ ಮಳಾರ ತುಮ್ಕ ಬೋರೋನು ತೆದಳ ಅನುಭವ ಅನುಭವ ಬರೈತಾಲೋ ಮಳಾರ ಪೈಲೆ ಮಕ ಸೆಮ ನವಿಶೆ ಟಿಕೆಚಾ ಪೈಲೆ 1973 ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಏಕ ಸೆಮಿನಾರ್ ಗೆಲ್ಲೋ ಮುರಿದಾಸ್ ಮನೋನ್ ಅಮ್ಸ ಐಕ್ಲೋ ಮದ್ರೆ ಬಾಲ್ಲೋ ಮುರಿದಾಸ್ ವೈ ಆನಿ ತಾನೆ ಏಕ ಸೆಮಿನಾರ್ ಗೆಲ್ಲೋ ಆನಿ ತ್ಯಾ ಸೆಮಿನಾರಾಗ ಅಮ್ಚೆ ಪೂರ ತೆದಳಾಚೆ ಬರೆಯಿನಾರ ಅಸಲ್ಲೆ ಅಮ್ಸೋ ವಿ ಜೆ ಬಿ ಸಲ್ಡಾನ ವಾಸು ವಲೆನ್ಸಿಯಾ ಅಮ್ಸ ಎಡ್ವಿನ್ ಜೆ ಎಫ್ ಡಿ ಸೋಜು ಸಿರಿವಂತು ಆನಿ ತಚ ಉಪರಾಂತ ಹೇರ್ ಸಬಾರ್ಜನ್ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಮಗ ಉಡ ಉಡಾಸ ಆಸಾ ಆನಿ ನೋ ವೇ ಬರೆಯಿನಾರ ಎಸ್ ಡಿ ಗುಣ್ಣ ತನೇಸ ಮಗ ತಗ ವರೋಂ ಕಾರಣ ಎಸ್ ಡಿ ಗುಣ್ಣ ಪದರೆ ಆಬತ ದಳ ತೋ ಆತ ಸರ್ಲ ಅಥವಾ ಕರ್ವಾರ ದೇಸಿಸಿಂದ ಅಲ್ಲೋ ತಾನೆ ಮಗ ತೈ ಸರ್ ಆಡು ಕಾರಣ ಮಾಗಿರ ಅಮ್ಸ ಫಾದರ್ ಜಾರ್ಜ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂವರ ತೋಯ್ ಅಸಲ್ಲೋ ತ್ಯಾ ಸೆಮಿನಾರ ಚಾ ವಳಾರ ಆನಿ ಸಬಾರ್ಧನ ಅಂತ ನಾವು ಶಿಕ್ಲೋ ತ್ಯಾ ವಳಾರ ಕವಿ ಅಂಬರೋಂಗ್ ಜಾಂಗ್ ಬರೋ ಕಣಿಯೋ ಬರೋ ಜಾಂಗ್ ಬರೋ ಮೊಟ್ಟಿ ಕಾದಂಬರಿ ಗಶಿ ಬರೋ ಜಿ ಜಾಂಗ್ ಬರೋ ಹಾಂ ಶಿಕ್ಲೋ ಸಿ ಜಿ ಎಸ್ ತ್ಯಾ ವಳಾರ ಅಮ್ಸ ಸಂಗಾತಿ ತ್ಯಾ ವಳಾರ ಆಮೆ ಸಂಗಾತ ಅಸ್ತಾಸ್ತಾನ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗಾತ ಶಿಕಲಿಲ್ಲ ಅಮ್ಮು ಮಾಗಿರ ಏಕ ಆಮ್ಚೆ ಈಜ ಇತ್ತವನ ಏಕಲೆ ತಾವರು ಆಸಲ್ಲೆ ಕ್ಲಿಟ್ಟ ತಾವರು ಆಸಾ ತಚೆ ಬೈನ್ ತೇ ಆಸಲ್ಲೆ ಆಮ್ಚೆ ಸಂಗಾತ ಸಿಸ್ಟರ್ ಮಾರ್ಸೆಲಿನ್ ಮನೋನ್ ಆಸಲ್ಲಿ ಮಸ್ತು ಜನ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗಾತ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಬೋರೋಂಗ್ ಶಿಕಲಿಲ್ಲ ಅವ್ನು ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ
आणि त्या वेळार विजेबी सल्टान सांगितलं एक उतर म्हाका आज उडास आसा. आणि ताणें म्हणलें जर्नलिजम पत्रिकोद्यमांत वर्ते जर्नलिस्ट म्हळ्यार मातेव मार्क लूक आणि जुआव. आणि ताणें म्हणलें आ सगळ्या संवसारार जर तर कोणेंय बरयल्लें जर तर शास्वीत उरलां तें जर तर हेरांक वचोन तांची जिणी परिवर्तन करूंक पावलां बरें कोण बरेंपण करूं पावलां जाल्यार ते ह्या सोगा जाणा जर्नलिस्टा वरवीं. देखून तो म्हणटा ताणें ते सांगलें उतर जावन आसा आमच्या बरपांनी एक सुवार्था दिवचो संदेश आसा जय खंयचीय जावं दी तें जावं दी कादंबरी जावंक पुरो एक काव्य जावंक पुरो एक खंयसरलें एक लेखन या कितेंय आमी तें हेरांक दिवचें जाल्यार हेरांक उपकारा पडत तांची जिणी बरी करूंक जाय फळ सकजय. आनी देखून आमकां वर्ते पत्रिकोद्यम जावन आसात मातेव मार्क लूक आनी जुआ एक दुसरें ताणें सांगिल्लें जाता जावन आसा आमी बरयत आसतना तुमी खंयच्या हातांनी बरया दाव्या हातान बरया उजव्या हातान बरया त्या भाशेन बरया ह्या भाशेन बरया बरें करून बरया आनी बरया. आनी तें जावन आसा आमचे मदें एकवट हाडचें म्हणून ते दिसता ताणें सांगिल्लें ते आणखी म्हज्या मोतींत आसा. आमी देखून सबार फावटी बरयत न्हू ना आतां म्हाकाच भोगता आतां त्या दाळा म्हजी त्या दीस वेळार म्हाका म्हजी देणी सोदून काडिल्ली पूण म्हज्या जावंक पुरो म्हज्या ह्या जगी वावरांत कोण ना म्हजी बरयल्लें हांवें उणें म्हूण म्हाका आज भोगता. पूण एक संगत म्हाका भोगता कितें म्हळ्यार त्या दीस विजय विसर्जनान सांगिल्लें तें निजाय की आमकां आतांय गरजेचें म्हूण म्हाका भोगता. मागीर त्या वेळार थंयसर फादर विजय मिनेजा सांगात वावुरल्या उपरांत हांवें ताचें मिसा मुंदरसून व्हरोंक आशिल्लें पूण म्हजी गरज कारवार देसीजींत एक चारी भोंवतणी उदक आशिल्ली मोलकोड म्हणली फिरगज आयलँड वय थंयसर हांवें वचोंक पडलें. थंयसर एका फादराबाची गरज आशिल्ली फादर जॉर्ज ऑलिव्हराक सद्याक थंयसर विगार जावन दवरलो पूण ताच्या उपरांत तें खाण घेवंक म्हणून म्हाका हांवेंच वचचें पडलें. देखून त्या दाळा फादर विशेंद्र लोबो म्हजे कडेन उपकार मागा लागलो तुवें वचय थंय म्हणून आनी देखून हांव थंय गेलो. आनी त्या फिरगजेंत 5 वर्सां त्या फिरगजेंत हांव वावुरलां आनीक त्या देखून म्हाका देवान त्या फिरगजेंत बेसावन दिला मुंडगोड मोलकोड म्हणून खोण्णावर लागी खोण्णावरच्या थंयसर शरावती न्हंयच्या आनी एका कुशीन सडवत कुडमी न्ही थंयचे ना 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 हे दुसरीच फिरगज ही पूण कोंकणी की कन्नडा उलयतात कोंकणी उलयतात कन्नडा कळीत आसा तांकां पूण एक ल्हान एक आयलँड आनीकय थंय बरो एक कितें म्हणटा ते सांगो जावना. पूण कितली कुटुंबां आसतली त्या वेळार आमची क्रिस्तांव कुटुंबां एक 60-65 जाल्यार तितलींच एक चोडून हिंदू कुटुंबां आसली जावंक पुरो. तुमी एकच ह्या जागी हांव एकच ह्या जागा आसलो ह्या जागाक मात तितली जिणी पुरो वय वय देखून थंय वावुरलो हांव वय. आनी त्या दाळा थंयसर थंयसर शरावती न्हंयचें उदक सडलोन वयरता आंगातावन त्या दाळा आवरायिल्ले गेल्लीं घरां थोडीं बांदिल्लीं थोडीं हांवें उपरांत बांदलीं बांदूंक कुमोक केली आनी तशेंच लोकांक थंय फेथ फॉर्मेशन तसो भवार्थ म्हज्या दोतोर शिकोवच्या मुखांतर मिसा मुखांतर शर्मा मुखांतर तांकां भेट दिवच्या मुखांतर तांकां कुमोक करून म्हाका साथ जालें. थंयसर देवान देवा पवणी दिल्लीं आनी त्या फिरगजेंत आज एक 30 सिस्टरां आसात आनीक पाद्र्याब आसात ते सोग जाण आनीक ती फिरगजेचेर देवान बेसावंक गेला जाय की वरती गजाल कित्याक म्हळ्यार तितली ल्हानशी फिरगज 60-70 कुटुंबां मदें एक 30 सिस्टरां आसात वय. बरें फादर मुलगोड तावन म्हळ्यार मुलकोड ओके 5 वर्सां तुमी थंयसर तुमी सेवा दितात आनी ताज्या उपरांत तुमचें पॉयंट खंयसर मुलकोड हांवें 5 वर्सां सेवा दिल्या उपरांत म्हाका म्हज्या वडिलांनी फारंगीपेट फादर टॅरंट्साक सहायक नॉवीस मास्टर जावन कुमोक करूंक धाडलो आनी सांगात आस फस्टलेन्सी ब्रदरांक क्लासी दिवंक म्हाका धाडलो ओके हय देखून हो वावर हांवें त्या वेळार केलो तो वावर कर जाल्या उपरांत म्हाका 3 वर्सां म्हणयेत एक इल्ली उणी थंय जावन जाल्या उपरांत मागीर म्हाका सेंट एन्ड्स फ्रायरींत सेवक परत्यान
संपादक जावनच गाणी येऊन धाडलो. ओके, पहिले म्हणजे तुम्ही 3 वर्षां असिस्टंट जाऊन असले. आमच्या फादर विजयक सहायक जाऊन मात्र असलो हा. ते हंगा आता फुल प्लेज तुमच्या की पहिले कोण संपादक असले? माझ्या पहिले फादर प्रशांत गोयलो संपादक जाऊन असलो. त्याच्या उपरांत आम्ही सेवक गाणी गेलो. माझ्या उपरांत हा फादर आमच्या फादर रुपर्ट बरबोजाक हांवें ऑप्शन दिलो. त्या दाळा पूर्ण 3 वर्सांच्या त्या सेवकाच्या अंतू तुम्ही जायती बरी कामां केल्या. विशेष हांव न्हू म्हाका एक उतार हांवें पयलें सांगलां लोकांच्या मुखार कार्यक्रमांनी सांगलां आनी तुमचो एक बूक इनॉग्रेशन करचो म्हाका अवकाश दिल्लो त्या वेळार सांगलां. कित्याक म्हळ्यार 1988 आमकां एक 14 वर्सां आसलो गी कितें गी त्या वेळार बरोवची जोर उर्बा आसली आनी हांव सेवकाक बरयतना तुमी म्हाका त्या वेळार हांव कोण म्हणून गुत्तू ना पूण जाल्यारूय तुमी म्हाका कागद बरोवन एप्रिशिएट करून घडले आनी म्हजी हरी एक बरोवपां तुमी प्रसार केल्लीं आसात आनी हांवें उक्त्यान सांगिल्लें आसा आनी आज तुमी हॅलो फादर कार्यक्रमांत आसा देखून म्हाका व्हरतो गौरव फादर मस्त देव बरें करून. म्हाका हे तशेंच बघता म्हाका तुवें त्या दीस म्हळ्यार वस्तू बूक आनी हाचे सांगता हेर बूक त्या दीस इनॉग्रेट केल्ले. आवय फादर जॉन हॅरी डिसोजान ते व्हडले कार्यक्रम केल्ले आनी त्या दीस हांव सडाव जावन फाटी बसचो पदराव आनीक म्हाका मुखारेच्यान दिल्लो फाटी आनी देखून त्या दीस भाशण करता आसतना तुवें म्हणलें म्हाका बरो उडास आसा आज हांव उडास काडटा कापुचिनांचे मिसांव आनी प्रत्येक जावन फादर रोशन ते हांगा आसात की ना म्हूण म्हाका कळीत ना आनीक तांणी म्हाका म्हज्या बरपाचें देणें सोदून काडून म्हाका उत्तेजन दिल्लें म्हणून ते दीस हांवें सांगिल्लें आनी हांव उबें रावल्लो पंडिता म्हाका बरो उडास आसा. हय बरें फादर त्या 3 वर्सांनी सेवकाचें सेवकाचें मट्ट तुमी वाडयल्लें तें आसा. हय कसो आसलो तुमचो अनुभव? म्हाका म्हळ्यार त्या वेळार सेवकाक म्हजी पयलींचीं बरपां त्या वेळार तुजीं बरपां हांवें त्या वेळार विसून काडिल्लीं मागीर HM फेर्नाळ आनी तशेंच हेरांचीं थोडीं बरपां म्हाका कळीत आसात फादर वॉलेरियन वॉलेरियन फेर्नांडीस मुक्ती प्रकाश बंटवाळ आनी थोडी हेरांची बरपांय म्हाका त्या वेळार मिसून काडिल्लो म्हाका उडास येता आनी तशेंच हेरांची नवी बरपांय आयल्यांत जेफ्री फेर्नांडीस आनीक तशेंच शालेट तावरो आनी थोड्यांची बरपां त्या वेळार हांवें मिसून काडिल्लो म्हाका उडास आसा आनी ह्या वेळार ती फायस केल्ली आनी नव्या बरपांक हांवें त्या वेळार उत्तेजन दिल्लें आनी सेवकाची आर्थीक मट्ट त्या दळा मस्तू तिगे उणें आसलें आनी त्या वेळार सेवक कुटुंब प्रारंभ केलें आनी त्या वेळार म्हाका आमच्याच कपुची इन्फ्रादिनी आनी थोड्या लायकांनी आनी हेरांनीय म्हाका कुमो केल्या. बरपांत विशयी सांगचें जाल्यार दर्यांत पावस पडलो म्हणली काणी त्या दळा एडवीन GFT सोजान त्या दळा म्हाका दिल्ली ताणेंच बरयल्ली नवीत काणी दर्यांत पावस पडलो त्या वेळार सेवकाचीं पानां त्या दळा चड हेरांक आमच्या वाचप्यांक उत्तेजन दिवंक लागली आनी मागीर हेरी सबार जावन आसले एक्स पत्रांव लियाब आनीक विन्सेंट फादर विन्सेंट मिनेजसान म्हाका मस्त फाटींबो दिला फादर आर्थर पिरेर आनीक जॉन हॅरी मागीर फादर जॉर्ज ओलिवेरा आनी अशें म्हाका नांवां सांगचीं जाल्यार मस्त जाणांनी म्हाका आकुमो केल्या आनी देखून सेवक बरपा ताच्या बरपां उपकांत आनी तशेंच आर्थीक रितींत तो वयर येवंक म्हाका साथ जालें. हांवें केलें तुमी सेवक पत्र संपादक आसतनाच मस्त रेतिरे आनी पुरो दितले. वय तुवें सांगलें सारकें त्या वेळार म्हाका त्या वेळार रेतिऱ्यो त्यो नव्यो नव्या तराची रेतिऱ्यो वयर आयिल्ल्यो मात्र आनी त्या वेळार आमी आयकतले हांव ताचे विशयंत थोडे बरें आयकतले हांव थोडे सूख आयकतले हांव म्हूण म्हाका भोगता देखून आमी एक आलोचन केली आमी इंतू वचोन थंय वचोन पोटा वचोन ती रितीर पळया आनी देखून म्हज्या सांगाता फादर सिप्रियन गोयलो फादर फ्रेड्रीक आमचो फादर फ्रेडी पिरेर आनीक फादर फादर आल्बर्ट मिनेज आनी फादर क्लॉड कॉर्दा तो डॉमिनिकन इतले जाणा आमी वचोन रितीरेक गेल्या आनी आमच्याच दोळ्यांनी पळयलें पोटा वचोन रितीर करून आनी हांगा आयल्या उपरांत आमी ते मुंदरसून गेल्या आनीक निजायकी आमकां बघलें कित्याक म्हळ्यार आमी पळयनासतना आयकनासतना एक खंयचीय एक आमी एक नीत दिवंक जायना आमी वचोन पळयले वरवीं आमकां कितें बरेंपण म्हूण बघलें आनी तेका आमी कापुचीन आमचो देशीचे पाद्र्याब फादर पेड्डी पिरेर फादर आल्बर्ट फादर सिप्रियन गोयलो आनी तशेंच लायकांनी आमकां त्या दळा कुमो केल्या फादर आमचो VBN सिक्वेरा मागीर आमची रुजावळी आनी आमची
रुजायची आमची बहीण जेसीबाई आम्ही संगता मेळून ही रेत्र्यो करूंक सुरू केल्यो. आनी देखून त्या वेळार दैस सेवका मुखांत्र बगर रेत्र्या मुखांत्री म्हाका एक सेवा करचें भाग मेळ्ळें. ओके बरें फादर, ताजे उपरांत तुमी तुमचें मिसांव खंयसर मुखार वचून येता? थंयसर म्हजें मिसांव जालें, 3 वर्सां संपलें संपलें वय. ताच्या उपरांत म्हाका केंगेरी व्हेलो, केंगेरी थंयसर विघार जावन त्या फिरगजेंत म्हाका वावरचें भाग मेळ्ळें. ती सगळी विस्तार फिरगज आनी मिसांव फिरगज, देखून म्हज्या कापुचीन भावांच्या कुमकेन आनी तशेंच लोकांच्या सहकारान ती फिरगज आज मस्त फिरगज जावन रुता जाल्या. आनी म्हजें पयशिल्लें घर म्हजें फिरगजेचें सुमार 30 किलोमिटर पयस आसलें. दोड्डा आला दमारा म्हूण आयकलां म्हणना वय. देखून हांवें केदाळे भेट दिवंक येता आसतना सर दनपारा उपरांत वयचें आसलें. काळोख जाल्या उपरांत तांकां सकट मेळचें आसलें आनी फाटीं येवचें आसलें. आनी देखून हें म्हजें खेंगेरी फिरगजेचें गोळीक सेवा करचें मिसांव म्हाका लाभल्या की हांवें निजाय की देवा करता दिसय ताचेर निजाय की देवान बेसांव घालां. आनी थंयत हांवन हांव म्हजें शिकप कावन्सिलिंगाचें शिकप करूंक फिलिपिन्स देलासाल युनिवर्सिटीन शिकप शिकोवन ताच्या उपरांत हांव फरंगीपेटे नॉयस मास्टर जावन म्हाका मागीर फिलिपिनांत तुमी 3.5 वर्सां हांव थंयसर कावन्सिलिंगाचें शिकप करनासलो. आमच्या थंयसर एका फिरगजेंत आमच्या कापुचेन भावांनी म्हाका थंयसर जागो दिल्लो रावंक फिरगजेंत आनी वावर थंय फिरगजेंतूय वावुरतालो. आनी म्हजें शिकपय हांवें कावन्सिलिंगान थंयसर केल्लें आसा. ओके बरें, थंय जावन मागीर फाटी येवन तुमी फाटी येवन हांव नॉयस मास्टर जावन म्हाका विसरून काडलो फरंगीपेटे. आनी थंयसर 3 वर्सां हांवें सेवा दिली. आनी थंयसर 3 वर्सां सेवा दिवन जाल्या उपरांत हांव मागीर सांतान फ्रायरींत म्हजी सेवा पयलींची बरी म्हजी गुवळीक सेवा मागीर थंयत हांवन हांवें कारकोळ आतां पुण्यक्षेत्राक आतां तें आमी जाणा तें पुणशेत जालां आतां. आनी तें आतां हय थंयसर हांवें सेवा दिवंक सुरू केली. थंयसर म्हाका फादर जॉर्ज डिसोजा ताणें म्हाका वर्तें उत्तेजन दिलां. आनी त्या दळासर थंयसर म्हज्या संगता आशिल्ले दोग जाण फादर फादराब आनी ते जावन आसात फादर चार्ल्स लुईस आनी फादर आल्फोन्स डिलिमा ते म्हज्या संगता आशिल्ले. देखून थंयसरी म्हाका सेवा करूंक म्हाका एक वर्तें देणें बेसिलिका म्हणून त्याच वेळार ती वाडोवन आयली आनी त्या दळा ती प्रसार केली. देखून त्या वेळार म्हाका थंय आमच्या उडपी देसीच्या बिसायबान म्हाका मस्त उत्तेजन दिलां. आमच्या फादर आमच्या आतांच्या उडपीच्या बिसायबान आयजा जॅराल्ड आयजाक लोबोन आनी तशेंच विगार जॅराल आनी मोन्सिनियर बॅप्टिस्ट मॅनेज आसा न्ही म्हाका मस्त उत्तेजन दिलां. ओके थंय जावन मागीर तुमी परंपळ्ळी परंपळ्ळी आसा हांव परंपळ्ळींत आतां तुमी परंपळ्ळींत आतां हांव गोळी वावर करतां आनी आमच्या रिलिजियसांक कितें म्हजी सेवा दिवंक साद आसा ती सेवा हांव दिवन आसा. आतां तुमी बरयतात न्ही फादर? वय बरोवचें म्हळ्यार ह्या फाटल्या दिसांनी लॉकडावनाच्या वेळार म्हाका एक आमचो ब्रदर विक्टर तो एक दीस म्हजे कडेन आयलो आनी म्हणूंक लागलो तुवें एक पाद्रे पियोचे विशयंत एक तुवें बूक बरयजय म्हणून. मागीर ताणें आतांच्या इटालियन भाशेन आसलो भाशांतर केल्लो इंग्लिशान आसलो बूक म्हळ्यार बरो बूक म्हळ्यार वस्सू. देखून ताणें म्हाका तो हाडिल्लो आनीक तो हांवें त्या लॉकडावनाच्या वेळार तो भाशांतर केलो आनीक लॉकडावनाच्या वेळार तो इनॉग्रेट केल्लो आनी तें बारी आनी हो बूक तुवें सिनॉग्रेट केल्लो म्हाका वर्त संतोश भोगता. आनी ह्या वेळार आमकां सांतान फ्रायरीच्या फ्रादिनी म्हाका मस्त उत्तेजन दिलां फादर मेलवीन आनी तशेंच पॉल मेलवीन आनी थंयसर आशिल्ल्या याजकांनी सुक्या जावन आमच्या फादर प्रकाशान आनीक फादर थंय आसलेले सबार जाणा फादराबांनी ना सांगायचे म्हणून मस्त जाणा फादराबांनी म्हाका त्या वेळार उत्तेजन दिलां. आतां कालेमणी बरोवणंत आसात की आतां इल्लें गेल्लें बरोवन आसा म्हळ्यार एक हर एका दिसा एक संदेश दिता हांव म्हाका म्हळ्यार त्या वेळार लॉकडावनाच्या वेळार म्हणून न्ही पयल्यानच म्हाका ते गूड मॉर्निंग मॅसेजी जस्ट फॉरवर्ड करचें म्हाका बरें जायनातलें. आनी त्या वेळार होप मॅसेज म्हणून एक कोटेशन बैत पुस्तकांतलें त्या दिसाचें आनीक विसणार बरयणारांक ताका संबंद जाल्लीं कोटेशन
आणि जर तर म्हाका म्हण बघता जाल्यार एक ल्हानशी एक संदेश हरियेगा दिसा धाडूनच आसा. आता फाल्यां की म्हाका एक संदेश धाडूंक आसा. ओके, रितीरेचें काम मुखार सून आसात गी? रितीरेचें फाटल्या दिसांनी खेदाळा म्हाका वेळ मेळटा त्या दाळा हांव रितीर दिवंक गेलां. आनी आनी जाल्यारय म्हाका जर तर साथ आसा जाल्यार खंयसर वचोन म्हाका रितीर दिवंक जाता जाल्यार हांव फंडी जावन रितीर दिता. ओके ओके, बरें फादर, एक कापूजीन फ्राद जावन फाटल्या चाळीसांनी दोन वर्सां जावन तुमी वर्ती सेवा दिवन आसात. विशेष तृप्ती तुमकां खंडी जावन आसतली. तुमकां बघता गी तुमी विसरलो वो एक याजाकी याजाक असो एक बेस कितें म्हणटात तो सूक्त म्हणून बघता गी ह्या तुमच्या जिविताच्या पैणांत केदाळ तरी तुमकां तुमचें मायंड डिविएट जाल्ली आसा गी या दुसऱ्यांक कितें चिंतलें आसा गी? म्हज्या जिनेंत म्हाका एक कापुचीन याजक जायजेस म्हणलें म्हाका पयलें तावणी म्हज्या मतींत आसलें. तें कशें म्हणून म्हाका कळीत ना. आनीक म्हाका बरोवंक सुरू कुमो केल्लो एकलो फाद्राब जेजुराय पत्राचो संपादक फादर टी ए लोबो थंय म्हणटालो तुवें एक फाद्राब जावयेत म्हणून ताणें म्हाका सांगिल्लें. मागीर फादर मार्क वास जाल्यार थंय म्हाका आपूण फाद्राब जावंक म्हणून चिंतालो म्हाका हांवें जावयेत म्हणून. पूण कसोलो खंयच्या बेसाचो देशीचो जायजे कोण ना म्हणून म्हाका फादर मार्क वासा भोगतालें जावंक पुरो ताणें सांगलें म्हणून हांव म्हाका आशिल्लें. फादर टी ए लोबो हांव एक जेजुईत पाद्राब जायजे म्हूण चिंतालो. पूण म्हाका म्हज्यात काळजांत भोगतालें सां फ्रांसीस आशिसाची जिनी पळोवन. आनी तशेंच म्हाका त्या वेळार म्हाका मेळिल्लो फादर फेबियन सेराव ब्रदर फेबियन सेराव ताची जिनी आनी फादर विन्सेंट लोबो त्या वेळार आमच्या फिरगजेन थंय वावर करतालो तें म्हज्या मनांत आसलें. आनी त्या वेळार म्हाका भोगतालें कितें म्हळ्यार हांव कापुचिनीच याजक जावन जियेतलो म्हणली एक आशा आसली. आनी त्या तांतू म्हज्या जिनेंत कसलोय दुबाव म्हाका येवना. पूण म्हज्या जिनेंत कसली सेवा करची म्हणल्या विशयन मात्र म्हाका एक दुबाव आयला. म्हळ्यार म्हाका देवान दिल्लीं देणी दुसरीं आनीक एक कडेन हांव एक देणे हांव अभिरोधी करतां आनी थंयसर सेवा दिता. मागीर म्हाका दुसरें म्हाका देवान दिल्ली देणी उपयोग करून थंयसर हांवें सेवा दिवची. देखून आतां म्हजी सगळीं जिणी फाटीं पळयत आसतना देवाक एक म्हण आसलें म्हज्या जिनेंत खंयची देणी म्हाका देवान दिल्यांत जावंक पुरो गवळीक वावर जावंक पुरो बरोवचें देणे जावंक पुरो रितीरेचें देणे जावंक पुरो कावन्सिलींग जावंक पुरो कुमसारां आयकोचें खंयचें देणें म्हाका देवान दिलां ताका देवान म्हाका अवकाश करून दिला हे म्हाका पयलें कळनातलें. पूण आतां म्हजी वर्सां हांव फाटीं पळयत आसतना एकाच नमणेची सेवा करूंक म्हाका देवान दिवना. पूण खंयच्या घडये खंयची सेवा म्हाका देवान गरज आसा म्हूण बघल्या ती सेवा दिवंक म्हाका देवान आपोवणेय दिला अवकाशय दिला कृपाय दिल्या. देखून तें म्हाका आज भोगता. पूण सबार पटी म्हाका हांवें थोडे फटी भोगतालें अस्पश्ट तरान कशें मुखार येचें गी म्हूण. पूण मेटां खाण मुखार येत आसतना वाट निजायकी म्हाका दिसल्या. आनी त्या वेळार म्हाका एक सा फिओचींच उतरां म्हज्या मतीक येतात. इंग्लिशान ताणें सांगलां डोंट अलाव द सॅड सायट ऑफ इनजस्टीस टू सॅडन युअर सोल सम डे यू वील सी द अनफेलिंग जस्टीस ऑफ गॉड ट्रायम्फ ओवर इट. म्हळ्यार बेजाराय दिवच्यो अनितीच्यो संगती दोळ्यांक दिसतना ताणें तुजो आत्मो बेजार जावंक सोडिनाय. पूण एक दीस देवाची सलवनांतली नीत ताचे वयर जैतवन जावचें तुंसो देखतलो. म्हळ्यार आमची आतांची परिस्थिती जावंक बरो ही नवी न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत भावार्थ मुख्या भावार्थ आनी भावार्थाच्या दृश्टीन पळयत आसतना आतांची परिस्थितीन जाल्यार आमी भावार्थाच्या दृश्टीन पळयत आसतना आमकां एक नवो उजवाड मोतीक देव दिता. आनी त्या उजवाडान चलो की तस्सो बोळ दिता. देखून सेंट इग्नेशियस ऑफ एंटियोकाच्या विशयन आमी आयकलां आय एम द वीट ऑफ क्रायस्ट म्हणटा तो. तशें म्हळ्यार आपूण जावन आसा गोव जेजूचो देवाचो जेजूचो क्रिस्ताचो गोव. आनी तो म्हणून तो देवान ताचें तावन बरेंपण हाडचें. देखून तो म्हणटा आपणाक ताच्या बरपांनी तो म्हणटा कितें गी म्हळ्यार म्हाका जर तर आमची क्रूर मणजती आसात न्ही तांचो एक ग्रासच तांचे
तांचें तोंडस म्हजो फोंड जाल्यार म्हाका संतोश म्हणून म्हळ्यार आतां मुस्तपटी बगोवंक पुरो आमची मरना आमकां संभ्रमान करूंक जायनात म्हणून पळयात ताची एक उतरां पळयत आसतना बाट ताची उतरां ती तो म्हणटा कितें म्हळ्यार जर तर म्हण जर तेंची क्रूर म्हण जर तेंचे तोंडस म्हजें एक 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 फोंड उत्तर जाल्यार म्हाका संतोस कित्याक म्हळ्यार देवाची खुशी पाळूंक जर तर म्हाका देवान फाव केलें जाल्यार ताचे खातीर हांव जियेलो जाल्यार तिस्स जावन आसा वर्ती तृप्ती देखून सां फियोची उतरां आसात संवसारांत कितलें इनजस्टीस अनीत तेय आमकां दिसपडटा जिवितांत पळोवंक मेळटा जाल्यार आमच्या मनाचें आमच्या काळजाचें समाधान आमी उगडायनात कित्याक म्हळ्यार देवाची नीत आनी ताचें सत आनी ताचें तृप्ती ताचो संतोश खंडीत जावन एक दीस ह्या सर्वाचेर जय जोडतलो हीं जावन आसात सां फियोची उतरां तीं आमकां खंडी जावन बुजवण दितली मात्र न्ही आमच्या जिनेंत जियोंक आमकां तीं प्रेरण दितली सकत दितली कृपा दितली म्हणून हांव पडटा बरें फादर हे तुमचे बूक फादर पियो आनी हे भौशा सेंट एन्स प्रायरींत मेळटले मेळटले कोणाक हे देखून आतां आज कोण पळया हें कार्य पळयतात निजायकी तांणी सांतान फ्रायरीक तांणी थंय संपर्क करयेत आनी हांवें म्हणत जाय हरियकल्यांनी हो ही एक बूक वाचीस कित्याक म्हळ्यार सां पियोची आत्म ताचें काळीज ताची जिनी हांतू आसा आनी हो वाचल्ल्यांत खंडीत जावन न्हयस आतांच्या ह्या परिसरांत वगैरे आमच्याय जिनयेंत आनी तशेंच आमच्या मुखल्या जिनयेंत हो बूक खंडीत जावन आमकां प्रेरण आनी कृपा जावन भोंवतलो म्हणून हांव पाती येता बरें फादर कार्यक्रमाच्या अकरेक सेमिनारीक रिगोंग वयच्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक कसो एक संदेश तुमी दिवंक शकतात आतां आमच्या जिनयेंत सबार पटी आमी एक मनशें उतर म्हाका तें सारकें म्हूण बगना आनी तें जावन आसा देव वापवण्यांक आतां खंडीत जावन साद ना भुरगीं उणी तशें म्हणून आनी हांवें तशें चिंतिल्लें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या संगाता एकलो ब्रदर म्हज्या संगाता येतालो पाद्र्याब आनीक म्हज्या संगाता एक दीस भुरगो आयलो आनीक आपणाक एक पाद्र्याब जायचें म्हणालो ताका हांवें तुमचे बरी म्हाका पाद्र्याब जायचें म्हणालो ताका हांवें म्हळें तुमी कितलीं जाणां रे ताका तो म्हणा लागलो आमी दोगां जाणां हांव आनी म्हजें एक भयण आसा म्हणलें तर तूं घरा राव तुज्या मांय बाबाक पळय म्हळें हांवें उपरांत तोत्त भुरगो म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो तुमी हांव पाद्र्याब जाता म्हणटाना तुमी म्हाका तुज्या मांय बाबाक पळय म्हळें तें देखून म्हाका भोगलें आरे हांव कितें म्हाका तिगे समाधान जालें ना मागीर एक दीस म्हाका तेका जाणा भुरग्यांची आवय म्हाका एक दीस मेळ्ळी आनी हांवें तिका सांगलें हां तुज्या आळे तेक जाण भुरगीं आसात गे तुका तातूं एकल्या भुरग्याक तूं पाद्र्याब जावंक धाड तशें म्हणून तिका टेन्शन जालें वय म्हळ्यार आमी जिंचें कितें म्हळ्यार तेक जाण भुरगीं आसा देखून एकल्याक सेमिनारीक धाडूंक मोण करीत म्हणून ना तशेंच हांव चिंतिल्लें जाल्यार जेजू खंडी जावन सोडून दार जातो ना आनीक मोरी आनी चिंती ती आले आनी हांव आतां विदव आनी सांजूचे कसोय म्हजी खबरकाणी येवंक ना आनी जेजू जर तर आतां जर तर लोकांक बरेंपण करूंक गेलो जाल्यार म्हाका कोण आसा पूण मोरी आनी चिंती ती आसलें न्ही गी तशें जाल्यार आमकां खंडी जावन जेजू ह्या संवसारांत वावर करूंक मोरयेचें मोरयेचो पात्र खंडी जावन आसतो ना आसलो पूण मरी उद्धार जाली आनी तिच्या ती विधव जावन आसली जाल्यार तिणें तिच्या पुताक जेजूक संवसारा खातीर धाडलो म्हज्या देसीजींत थोड्या काँग्रेगेशनांनी सिस्टराच्या काँग्रेगेशनांनी म्हाका कळीत आसा तांच्याय काँग्रेगेशनांत पयलें तेंचो उतर म्हणटालीं पूण आतां एका काँग्रेगेशनांत म्हाका कळीत आसा ते गाजाणां भुरगीं तांच्या काँग्रेगेशनाक मेळोंक मुखार सरल्यांत आनी एका काँग्रेगेशनांत ती भुरगीं आयल्यांत तशें म्हळ्यार आपोवणें दिवचें आमी न्ही आपोवणें दिवचें देवान देखून देव जर तर आपयता जाल्यार खंडी जावन जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे पात्रांत आवनी जर तर मनीस उपजोवंक जर तर देव सोदता देव जर तर मातयेंत आवन मनशाक जीव दिवंक सोकुल्लो जाल्यार खंडी जावन पात्रांत आवनी मनीसाक
वयर हाडूंक शकतलो. बरे फादर, तुमचो वेळ आमच्या खातीर दिलो आनी निजाय की तुम्ही सोलोन आयिल्ली वाट एक हेरांक प्रेरण जावन आसा, विशेष जावन आमच्या युवा जाणांक जायत्यो गजाली तुमच्या याजके जिणयेचे आनी ताज्या पयल्यांचे तुम्ही आमच्या मुखार दवरले. तुमकां देव बरें करूं मुखल्या तुमच्या जिवीताक, तुमच्या ह्या मिसांवाक, याजकी मिसांवाक, तशेंच तुमच्या जिणयेक आमी बरें मागतां, बरी भलायकी तुमकां देव दिवनी म्हणून अशें येता. देव बरें करूं फादर. मागीर म्हाका हे वार्तेचो संतोश वळटा रे. तुवें डिजाय की त्या वेळार तुका हांवें इल्लेशें उत्तेजन दिल्लें बरोवंक, आनी तें उत्तेजन घेवन तुवें आज न्हयस तुजी जिणी सार्थक केली. मस्त जाणांक तुज्या मुखांत आज भरोसो लाभला. हांवें लेखच्या प्रमाणे आमी पाद्र्याब न्ही, तुमी जावन आसात आपस्तोल, आनी तुज्या मुखांत ह्या कश्टांच्या वेळार मस्त जाणांक भरोसो लाभला, तृप्ती लाभल्या आनी उत्तेजन लाभलां. आनी तशेंच तुवें केल्ल्या वर्त्या सेवे खातीर हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुज्या मुखल्या जिणयेंत तुकाय हांव बरें मागता. मोगाच्या विक्षकानो फादर रोशन कापुचीन एक मालगडे याजाक आमच्या संगात येदोळपुर्यांत तांच्या याजकी जिणयेची काणी आमच्या संगात वांटून घेतली. येऊनच्या हप्त्यांत आनी एका याजका संगात आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दैजवळ 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, ह्या जगाच्या जिणयेची खाणी.